काणयो आयकल्यो. आता आमी आनी एक काणी आयकुया. नाटकांत, फिल्मांत आनी काणयांनी हिरो असतात. सडावत आमी हिरोंक सपोर्ट करता. असली हिरो पवित्र पुस्तकांत जायते आसात. एकल्या दोघांचे नांव सांगचे तर अब्राम, मोइशे, पेद्रो, सान पावलो, स्टेफानो इत्यादी. पवित्र पुस्तकांतलो बलिष्ठ व्यक्तीची समसवाची साहसां आयकूंक आमी आता वेता. तुम्ही तयार आसात? ही काणी सांगूंक मुखार येता कॅल्वेट फिकजेता जॅनिस कुंटो. जॅनिस, तुका मोगाचो स्वागत. सांसाव आपल्या आवय सवे तिमना गेल्लो. तो तिमनाच्या दाकामळा लागीं पावतना अचानक एक तारुण शिव रोजमरीत ताजेशी आयलो. पूण सर्वेस परसो आत्मो संसारचेर आयलो आनी ताजे कडेन कसलेंच हातयार नासलें. जाल्यार ताणें त्या शिवाक एका बोकड्या पिलाक चिरून घालता तशें चिरून घालें. ह्या विशीं ताणें आपल्या आवयक आनी आपल्या बापायक कांयच सांगलें ना. थोड्या काळा उपरांत गोवांचें पीक लुणच्या वेळार सांसाव आपल्या बायले भेट दिवंक गेल्लो. ताणें आपणा सवेक बोकड्या पील हाडलें आनी तिच्या बापायक म्हळें, हांव म्हजे बायल सवे कुडा भितर वतां. पूण तिच्या बायलेच्या बापायन तिका भितर वचोंक दिलें ना. बगार म्हळें, तूं तिका पसंद करिनाय म्हूण हांवें खरेंच चिंतलें. देखून हांवें हिका तुज्या देड्याक दिलां. पूण तुजी धाकटी भयण तुजे प्रसर सोबीत आसा, देखून हिका तुज्या बदलाक घे. सांसावन जाप दिली, हांव फिलिस्तिया कांय वायट करिना तर हांव ह्या पोटी हांव निर्दोशी सांसाव. तेंचो गेलो आनी ताणें 300 कोल्यांक धरलें. उपरांत ताणें सूड घेतलो. दोग कोल्यांचो शिमट्यो सांगाता बांदलो आनी त्या शिमटेक उजो दिलो. गोवांचें पीक आनी तशेंच दाकामळा आनी जायतून रूख लासलें. हें कोणें केलें म्हूण फिलिस्तियान विचारलें. तेन्ना तांकां ही जाप मेळ्ळी. तिमनगराच्या जाव्यान सांसावन हें केलें. कित्याक ताच्या मांवान ताच्या बायलेक काडून देड्याक दिल्लें. तेन्ना फिलिस्तियान येवन त्या स्त्रियेक आनी ताच्या कुटुंबाक पुजान घालून लासली. देवाचेर पातयेवन आकांड बरवसो ताणें देवा कडेन दवरलो. तो बरवसो जालो सांसावची जैत. देवाचेर बरवसो दवरया आनी जिणेन जैत जोडया. देव बरें करूं.